सर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी रोडाचें काम तुम्ही स्टार्ट केल्लें आनी ऑलमोस्ट तुमचें कंप्लीट जावपाक पावला. सो आनी कितें मेजर अपडेट आहा रोडांचे? चडशे पळय आमी रस्ते घेतलेले जे आमी डिपार्टमेंटान पळय आमच्या हेजेर मागणी घाल्लेली आमच्या लेटरेडीचेर तितले म्हाजे रस्ते कंप्लीट जाल्लेले आहा. चडशे मेन रोड जावं इंटरनल रोड आयज ऑलमोस्ट 90% हांवें रस्ते हिंगासर सगळे कंप्लीट जाल्ले आहा. आनी ह्या रिजनाक लागून हांव सगळ्या लोकांच्या नांवान हांव आमच्या ऑनरेबल सीएमाक हांव रोडांचो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें आमची हें प्रायोरिटी घेवन आमच्या लोकांचे तेणें दूद सजवून घेतलें म्हणून गमेन आतां वयता थिंगासर ते पयले आमचे रस्ते सगळे बरे आहा. आनी एकूच स्ट्रेच म्हाजो उरलेलो तो हेका लागून पायपलायन उरताले आमी आमच्या गोंयकार बारा कडेन सावन नियाजा कडेन. आनी ही पायपलायन न्हू आमची पिड्यार जाल्ली आनी ही पायपलायन मदें पिड्यार जाल्ली आमच्या मोलोकार सावन दोन्यार कापाल्या थिंगा पासून तितलीच लायन पिड्यार जाल्ली आनी इतली पिड्यार जाल्ली क्रॅक येयलेले आनी पोंच्यान लिकेज जाताली. आनी ते आमकां प्लंबरान सांगलेलें तिका आनी थिंगा भोगरपय जॉयंट मारूंक जायना म्हणून. आनी तेणी म्हाका मागलेलें आनी ते आमी घालून ते इमर्जन्सीचेर पास करून हाडले. आतां जालां कितें जेन्ना पायपलायन उरता ती पायपलायन आमची आदली हेजी शिमिटाची पायपलायन आनी ही आतां घातल्या ती आमची लोखणाची पायपलायन घातल्या आमच्या बिडाची कमलें न्हू. आनीक ही पायपलायन आनी ती पायपलायन जॉयन मदें मारपाक जायना. थोड्या लोकांक तांकां कितें दिसता त्याच कुडक्याक म्हणटा ते घालूंक जाय आसली मात तशें जायना तें. कित्याक चेंबर टू चेंबर घालूंक जाय. कित्याक एक चेंबर आहा आमच्या नियाजा कडेन दुसरो चेंबर आहा आमचो एका आमच्या गोंयकार बारा कडेन. कित्याक थिंगासान तिका लांबच्या लांब घालचीच पडटा. कित्याक मदेंच तर तूं शिमटाच्या पायपलायन कधी कनेक्ट केली जाल्यार फायदा ना. कित्याक पायपलायन व्हडली पिड्यारी जाल्लेली आहा कमलें न्हू. त्या कामाक लागून म्हाका लोकांक मातशें सांगपाचें की थोड्या लोकांक मातशें हें जालां की मिसअंडरस्टँडींग जालां. कित्याक ते कितें म्हणटात ती तर बरी जाल्यार ती कित्याक काडली मात चेंबर टू चेंबरूच घालची पडटा केन्नाय. आनी उदीक इतलें बरें येता सगल्या बायलांनी म्हाका सांगलेलें आहा की उदीक बरें येता म्हणून. पयलीं मातशे लोक बेजार आसले रस्ते पडले आनी मागीर त्रास जाले लोकांक कमलें. मात आयज तांकां उदीक येता तें बरेंच बरें येता. आनी वयल्यान ताका म्हाका सांगचें पडलें मातसो प्रेशर दिलो उणो धरून कित्याक नाल्यार चड प्रेशर येतालो कमलें. तें एक काम आमचें बऱ्यांतलें बरें जालां. तसोच आतां एक तो स्ट्रेच एक मदें आहा न्हू तें कितें जातालें आमच्या रॉनीच्या कडेन आमच्या हें आहा टँकर आमचें शॉप आहा न्हू थिंगासर शॉपा कडेन कितें जातालें थिंगा रस्तो पिड्यार जातालो. ते वयले वाटेच्यान थिंगा वयर तें गाडयो दिवता थिंगासर तें उदीक सकला येतालें कमलें न्हू. आनी थिंगा रस्तो सदांच पिड्यार जाता. तुवें पळयलां फाटल्या दिसान थोडे मागीर बेश्टें कितें उलोवप हें हाडये कितें बा. आनी ताका लागून थिंगा हांवें कितें केलां थिंगा एक पेवर घालपाक केलें. कित्याक आतां आमी कलवट मारला आनी त्या कलवटा कडेन सावन आमचो हें येता पेवर येता. आनी ताका सांगलें हांवें पेवरीचे बॉर्डरी बेत्यान बऱ्यो बांद म्हणून. कित्याक बॉर्डरी तर बऱ्यो बांदल्यो न्हू जाल्यार म्हाका दिसता पेवर आमचे सारके लॉंग लास्टींग आसतले आनी लोकांक त्या जाग्यार म्हाका प्रॉब्लम जालेले नाका फ्युचराक. तशी थिंगासर एक क्रॉस ड्रेनेजी जाय. कित्याक थिंगा पावसाचें जें उदीक येता न्हू तें रोडायल्यान वयता ताका लागून क्रॉस ड्रेनेज म्हाका मारपाक थिंगासर म्हणल्यार तें एक म्हाका मारपाचें. कित्याक पंचायतीन म्हाका लेटर केल्ली की थिंगासर तें उदीक उरता थिंगा मातशें कितें सोल्युशन काडून तांकां हांवें सांगलां थिंगा आमी ड्रेनेज मारता कमलें न्हू. तें करपाक मात तांकां हांवें कंडिशन घातलां की तें उदीक फकत पावसाचें आनी क्लीन उदीकूच व्हडलें पावसाचें उदीक सोडपाक न्हू म्हणून हें सांगलां तांकां कमलें न्हू. तें करपाक केलां. आनी त्या लायटी थोड्यो घातल्या आमी हिंगा आमच्या 4 दिसांनी सांताक्रूज तशेंच आमी मेर्शी हालवा कडेन घातल्या जॅक्सीचेर सकला कडेन तिंय घातल्या. प्लस मागीर थिंगा सांताक्रूज टू तालिगांव बॉर्डरीक थिंगासरय हांवें घालपाक केलें. तशेंच मिलिटरी कडेन जावं मेर्शे तेय म्हाजे फुडें हे फ्युचराक जावपाचें आहा कमलें. जाता तितलें हिंगा बऱ्यापण म्हाका केलेलें जाय आनी लोकांक जाय तशें म्हाका जाय केल्लें. कित्याक म्हाका लोकांक नाका ती वस्त म्हाकाय नाका केलेली. लोकांक जाय तशेंच जावं दी म्हणून हांवें तितलें कामां करपाक. कितें जालें तें पायपलायनीक ते पायपलायन घाल्ली म्हणून जायना. कितें आसता मागीर ती कनेक्शनाय जॉयन मारूंक जाय लोकांची न्हू. ती कनेक्शनां न्हू ऑलमोस्ट मोर दॅन 80 कनेक्शनां आसली थिंगा. ती सगळीं कनेक्शनां आमी दिली हेका. आनी ती कनेक्शन दिताना अशी दिल्या न्हू ती मेन लायन आमी पळय घाल्ल्या ते लायनीक आमी कनेक्शनां दिवनात. ताका आमी सेपरेट आनीक एक लायन व्हडल्या उदकाची सेपरेट लायन आनी ते लायनीक सावन आमी लोकांची कनेक्शनां दिता. कित्याक मेन लायनीक सावन ताका 2, 3, 4 एक जॉयंट आसतले आनी मागीर फुडें ह्या लायनीक जॉयन आसतले. कित्याक ते लायनीक बरोबर हात लावंकना म्हणून आमी सायडीच्यान आनीक एक लायन व्हडल्या आनी ताका कनेक्शन दिलें. आनी टायम गेलो कित्याक पायपलायनीक जॉयन करपाक. कित्याक लोकांचें कितें आसता पायपलायन घाली म्हणून मागीर तांकांय सारकें उदीक मेळोंक जाय. एक 2 जाणांचें कितें जातालें पायपलायन तेंची चड पोंदां घाली 2.5 मिटर पोंदां घाली आनी सोदपाकूच आमकां 1 वीक लागलो तांकां. मागीर ते म्हाज्या फुड्यान येयले मेवना म्हणून. मागीर आमी JCB हाडली. JCB हाडून मागीर तेजी लायन मेवली
कळ्ळें अशें करून मातसो टायम गेलो आनी कितें जाता ही कामां कितें आसता उदकाची पायपलायन अनलेस वॉटर सप्लायन आमकां एका रोड्साक डिपार्टमेंटाक NOC दिल्या बगर तेंच्यांनी रस्ते करूंक जायना तेणी आपणाक क्लियरन्स दिवंक जाय की आमचें काम जालें आनी आतां तुमी रस्तो करा म्हणून कळ्ळें न्हू नाल्यार आमच्यान तेंकां म्हाज्यान सांगतालें की रस्तो कर बट तशें जायना कितें आसता तेणी क्लियरन्स दिवंक जाय की आमचें पायपलायनीचें काम जालें आनी आमकां नो ऑब्जेक्शन म्हणून तुमी रस्तो करपाक ती आमी घेवन आतां ऑलरेडी रस्तोय केलो तेज्या वयल्यान हॉटमिक्स रस्तो केल्लो आनी तेज्या वयल्यान आमकां 2 लेयर घालचे पडले हॉटमिक्साची एक BM घाल्लो आनी तेज्या वयल्यान मागीर आमी हॉटमिक्स घाल्लो कित्याक तो रस्तो सारको स्ट्रॉंग जालोलो आहा फकत कितें आहा केन्नाय ही पायपलायन घाल्लेले पावक केन्नाय म्हाका दिसता एक पावसान न्हू मातशें रोड पोंदाक वचूंक शकता कळ्ळें न्हू मात रस्ते कॉन्ट्रॅक्टरान बरें केले सगळ्याक कॉन्ट्रॅक्टर आमकां बरो मेवलो आनी तेणें अशें कांय किटकीट नासतना तेणें काम बरें केलें नाल्यार थोडे कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसता इले भामटेपणां करता तसलें म्हाका कांयच ना हें तेणें बरें काम केलां तेका लागून हांव तेकाय वालो दिता पेवर्साचें काम तें चलता पळय तें हिंगा आतां तुवें म्हणलें पळय पेवर्साचें काम तो कितलो टायम लागतलो तें कंप्लीट जावपाक कित्याक तो एक रस्तो आतां सद्याक तरी बंद आहा आतां न्हू तेचोच पार्ट आमचो उरला आनी म्हाका जालो तो क्रिसमसाच्या पयलो जालोलो जालें कितें कनेक्शनाक लागून न्हू मदें मदें फुटोंक लागली पायपां कित्याक आयज एक फुटलें डेली फुट्टाली आतां सगळें क्लियर केलें आनी तेणी आमकां NOC बाद दिवन आतां आमकां फाटींच NOC दिली आमकां आनी वॉटर सप्लायन PWD केअर करपाक रोड चालू करपाक ती घेवन आमी रस्तो केलो तेदोच स्टेज उरला न्हू तो आयजय म्हाजो चालू आहलो चालू आहलें हांवें आयजय तेणी रस्तो बंद केल्लो मात हांव मुद्दम आयज गेल्लो तेंकां सांगपाक कित्याक फाल्यां क्रिसमस तेंकां सांगलां तूं म्हणलें काम बंद कर कळ्ळें रस्तो म्हणलें मातसो लीप कर आतां फोडला तसोच म्हणलें लीप कर गाडी वचोन येवं तरी कळ्ळें न्हू आनी क्रिसमस जालो न्हू तेंकां सांगलें काम चालू कर बाय न्यू इयर म्हणल्यार म्हाका दिसता जावंक जाय कंप्लीट कित्याक बऱ्यांतलो बरो करूंक जावो थिंगा फुड्यान रावन म्हाका बरें करपाचें आहा कित्याक सायडीच्यो बॉडीर तर गोट आसत न्हू बेत्याच्यो तुका पेवरांक मार बसना आनी एक उदीकी वचपाची फेसिलिटी सारके दिवंक जाय कळ्ळें न्हू हें करपाक मातसो टायम वयता सर स्ट्रीट लायट खांबे आहा पळय तितून स्ट्रीट पोल तुमी सोलराचे बा घातला ओ फुडें घालतले बा सोलराचे घालूंक ना हे आतां तुका इलेक्ट्रिसिटी पोल मात न्यू घातल्या आनी तेका अंडरग्रावंड वायरींग व्हडला आमी कित्याक पयले आहले न्हू ते कोलमेलेले आनी ते पडटाले वयले बा तेंची खबरां पडलेली अशी तेका लागून ती हांवें सगळे आतां न्यू घातले आनी हे घातले ते कोलमेना हे म्हाका दिसता गॅल्वनायज झिंकाचे कळ्ळें न्हू आनी हे म्हाका दिसता बरें उरतले हे आतां घाल्ल्या तेका तेकोन आतां 4 आमेनिसान आमच्या सांताक्रूज ग्रावंडा कडेन म्हाजी फुटपाती येता एके सायडीक ऑलरेडी मामीन तेन्ना मारलेली हे सायडीक आतां म्हाजी ऑलरेडी पास जाली टेंडर जालो व ऑर्डरी जाल्ली आहा आनी ती आतां चालू जालेली ती कितले अशें म्हाज्या मनांतल्यान ती बरी करपाक केल्या लोकांक चलपाक तेजे बसपाक आनी ती सायड हांवें रिपेर करपाक केलें ती सायड ते सायडीच्यानी हांवें घातला करपाक ती केलें म्हणजे म्हाजी तेका तेवून एक कलवट आहा फुडें 4 आम्यांनी तो कलवटी म्हाजो पास जाला आनी बक ऑर्डरी आतां हेसांनी तेका सांगलें घे म्हणून टेंडर जाल्यार ऑलमोस्ट 2-3 म्हयने जाले तेका सांगलें तो टेंडर बक ऑर्डर घे म्हणलें ती बेगीन आनी तोय आतां हांव एका एक्सप्रेशनाक रावन रावलोलो जाल्यार हांव पयलो करपाचो आतां एक्सप्रेशन ऑलमोस्ट आतां हें जालेलें आहा तेका आनी एक सायड तूं चालू कर आनी तो न्हू 4 मिटर एक्स्ट्रा वाडयला आनी थिंगासरी हांव मातशें भायर घेवन अशें कोणाकी गरोवंक जाय जाल्यार तेंकां गरोवपाचें मातशें एक प्रोविजन करता अशें मातशें भायर व्हरून कोणाक गरोवपाचें बाल तेंकां करूंक जाता आमच्या लोकांनी कित्याक खूब जाण लोकांचो केन्नाय पास टायम जाता तशें करपाक जाय म्हाका सो ओल्ड नियाद हॉटेलाक हे JCB बीन घालून खूब कितें काम केलां आनी थंय तर फुटपाथूय आहाय थंय ब्युटिफिकेशन कितें जातलें सोंपें बीन येतलें कितें ते लोकल भाजीपाव विकता पळय तांकां बीन कितें तुमी थंय जागो दिवपाची कितें प्लॅन बा हय तिका सोडून आमची ती फुटपाथ आहा न्हू ती मातशी धाकटी आहा नॅरो आहा ती फुटपाथ हांवें आनीक 1.5 मिटर वाडोवपाक केलें कळ्ळें लोकांक म्हणलें फ्रिली चलोवन दी तशेंच नियाजाच्या फुडल्यानय हांवें थिंगासर ती रिटेनिंग वॉल आहा ते तोयाक न्हू ती मातशी बांदून घेवंक जाय कित्याक जाता न्हू नाल्यार इल्ले माती वसत रावता तिका ती बांदून घेता आनी थिंगासर ही प्रोविजन दवरतलो कित्याक ते मोटरसायकल्यो पार्क केलेले आसता न्हू तेंकांय पार्किंग एक थिंगा आसूं तेंकां ती कित्याक तेंचे हें आहा तेंच्या त्या मस्जिदाक लोक येता कळ्ळें न्हू थिंगासर फुटपाथ घाली जाल्यार आनीक मागीर रस्त्यार येतले तेका लागून थिंगा त्याच जाग्यार तेणी म्हाका मागला की थिंगासर पार्किंगूच दवर म्हणून थिंगा फुटपाथ नाल्यार जाता तेंकां कळ्ळें न्हू ते तेंकां करपाक केलां आनी नियाजाच्या फाटल्यान जे तूं म्हणटा आतां मॅनग्रोव बाजाऱ्या म्हणटा न्हू हे मॅनग्रोव कित्याक जाले आरसाण येयली आनी तोयाचे उदीक गोवन आहलें तोयाचे उदीक दर्याक वचनासलें कित्याक जेन्ना आमचो हो हायवे बांदलोलो आमचो नॅशनल हायवे बांदला न्हू त्या टायमार ती पायपां घाल्लेली न्हू ती पायपां न्हू धरून आसली ती पायपां वयर सकयल जाताली आनी ती असेंब्लीन हांव 2-3 पाट बॉम्ब मारून लास्टाक CMान म्हाजें तें काम केलें कळ्ळें तोच आदलो मिनिस्टरी आहलो आमचो काब्राल ताणें म्हाका सांगलें आनी आमच्या CMान मागीर तें
पास करून दिले आनी तें काम न्हू व्हडलें काम आमचें सांताक्रुजाक लागून कित्याक आमच्या कालाफ्रान न्हू थिंगा त्या जाग्यार न्हू वास येतालो उदकाचो आनी ऑलरेडी म्हाजें कलवडाचें काम चालू आहा थिंगा आतां हांव 2 व्हडले कलवड बांदता एक आतां हांव बांदता 4 बाय 3 बाय 4 आनी एक आतां म्हाजो येता 2.5 बाय 2.5 जाता समजें न्हू आनी हे तर कलवट येयले न्हू जाल्यार ते आमचे घोवतले उदीक वयतलें भायर आनी दर्याचें उदीक भितर येता आनी आमचें उदीक आदी इतलो मारलो तसोच करपाक केला नाल्यार कितें जातालें उदीक सो सांडलें आनी कुसतालें उदीक सारकी घाण मारताली उदकाची आनी हे अशेंच जर सांडलेलें न्हू जाल्यार बॉम्बेचें आशिल्लें जावपाय मेंढरा वास येता पळय तसो तें म्हाका हिंगा जालेलें नाका म्हण तें आतां म्हाजें हिसपान आतां तें क्लियर जातलें कित्याक एक फावटी उदीक घोवंक लागून एक 5-6 वर्सां वयतलीं ती सगळें उदीक फिल्टर जावन बरें जावपाक म्हणून तें एक काम मातशें बरें गव्हर्नमेंट आमच्या करून दिलां.